गोंयांत नवरात्राबरोबर शारदोत्सवय चालू आसा। हरमल पंचक्रोशी संस्थानाच्या संकुलात सध्याक सरस्वती पूजन चल्लां। विद्यार्थी ह्या निमतान हांगातल्या विविध कलागुणांचो आविष्कार दाखोवपाक लागल्यात। हरमल पंचक्रोशीचे पूर्व प्राथमिक, हायस्कूल, उच्च माध्यमिक विद्यालय आणि महाविद्यालयाचे वतीन हरमल पंचक्रोशी संकुलात दर वर्सा शारदोत्सव मनयतात। विद्यार्थी आणि पालकांनी मिळून हांगाची सजावट केल्या। ह्या उत्सवात रांगोळी, नाच अशो विविध सर्ती, घुमट आरत्यो, दांडिया, फुगड्यो अशा विविध कला आणि सांस्कृतिक कार्यावळींच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांनी स्वताक व्यक्त केल्या। शिक्षण मंडळाच्या या संकुलान पूर्व प्राथमिक, हायस्कूल, उच्च माध्यमिक आणि कॉलेज असे वेगळे वेगळे विभाग आसात। जसे एकत्र कुटुंब पद्धतीन 4 पूत असले, 5 पूत असले जाल्यार पंचवार्षिक गणपतीचे पूजन येता। तसे साधारणपणे ओनू आमच्या प्राथमिक विभागाक आणि पूर्व प्राथमिक विभागाक आसले। आम्ही हो उत्सव शारदोत्सव मुद्दाम भरपूर उत्साहान साजरो जाता। हांगा पूर्व प्राथमिक विभागाक असले म्हणजे तांच्या पूजनाची जबाबदारी असली। बाकीची भजनां ही सगळी मागीर अन्य सगळे विभाग भजनां, फुगड्यो, आरती ह्या हेतून सगळे बाकीचे इन्स्टिट्यूशन सहभागी जाता। भुरगे आमचे खूप असल्यामुळे त्याच उत्साहान दर वर्सा साजरे जातात। ह्या उत्सवाचे वेगळेपण म्हणजे दर वर्सा आमच्याकडे वेगळे वेगळे डेकोरेशन विद्यार्थी आणि पालक करतात। 1-2 दिसां पयलींच आमी नवीन इमारतीचें उद्घाटन केलें, हायर सेकंडरीच्या इमारतीचें, आणि त्या वेळेच्यान जो हांगा उत्साह वाडलेलो आसा। आमी क्लासीसूय वर्गय सुरू केले। शारदेची आशिर्वाद घेवन फाल्यांच्यान बहुतेक सगळेच फुल फ्लेज वर्ग जातात। गोवा 365 खातीर हरमलच्यान संदीप कामोलकार।